बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 140 वाक्य दात हांव निकरा. Psalm 145 verses 10 to 11. सर्वेस्परा सगळ्यो तुज्यो रचना तुका अर्गां दिवं. तुझे भक्त तुझी स्तुती करूं, तुझे राजवटकेची महिमा ते वर्णो, तुझी पदवी ते परगट करूं. मोगाच्या कीर्तनगाराचे हे आपोवणे आमकां दावीद राया बराबर आमच्या जिणेंत केल्ल्या बरेपणाक देवाक अर्गां दिवंक आनी सर्वेस्पराचें नांव वाखाणूंक आपोवणें दिता. हर एका रितीन आमच्या सुमयान आमचे थंय केल्लें बरेपण वर्णून आज ताची स्तुती गावंक आमी आयल्या. देखून दिनवाशे काळजान आमच्या सुमयाक मान बागोवया आनी ताच्या हाजीरपणा थंय तृप्ती जोडच्याक ताका आमचे मदें स्वागत करया. गावन गीत दैवीक गायना बुकांतावन गीत संको A20 पेज 30. मान आनी महिमा आराधन तुका सुमया. मान आणि महिमा आराधन तुका सुमया. हर एक दिंबी सगळीं संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सुमया. वेळा काळा पूर्वी देवासवे असलोय, देव पण तुझे लिपण मनुष्याकूड घेऊन आयलोय. वेळा काळा पूर्वी देवासवे असलोय, देव पण तुझे लिपण मनुष्याकूड घेऊन आयलोय. पाताक एक मात सांडून मनीस सावन जियेलोय. उंड्या रूपी मनशाक तुवें सांगा तुजो बगच्याक सदांच दिलोय. मान आनी महिमा आराधन तुका सुमया. हर एक दिंबी सगळीं संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सुमया. निमाण्या त्या जेवणार मोगा मंदा मेंदिलोय. सेवेन जीवी जर पायशी सांचे धुले. निमाण्या त्या जेवणार मोगा मंदा मेंदिलोय. सेवेन जीवित जर पायशी सांचे धुले.
रगत कर तुझे कुडींत बदललोय म्हज्या वडा साकरात म्हणून सोम्या तुवें शिरसांक आदेश दिलोय मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सगळी संसारी सरपडता तुझे चरणी मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या स्तुती तुका सोम्या समाधान तुमचे थंय हांव दवरन वेता म्हजें समाधान तुमकां दिता म्हणल्या बरवशाच्या उतरांनी अपोस्तलांक आपल्या समाधानाचें दायज बसयलेल्या मोगळा जेजो तुजेशी आमी आयल्या तुका आमी आराधन करता तुजी आमी स्तुती गाता बापातावन जोडलेल्या त्या परिमीत मोगाच्या शेगुणान अपोस्तलांच्या जिणयेंत व्हरतो खंत हुस्को दाखयलोय आनी तुज्या सांगतपणाच्या बांदांत तांची जिणी बरवशाची केली तांकां तांच्या जिणये पयनार तांच्या अस्कतकायेंत बळवंत करच्याक हर एक रितीचो सॅक्रिफायस तुवें केलोय सोम्या बापा कडेन निरंतरीत आनी एक जावन आसच्याक तुवें मागणें केलें आनी तुजो सांगात भरपूर मापान तांच्या जिवितांत फाटयलोय मोगळा सोम्या आयच्या ह्या बागी दिसा तुवें म्हज्या जिवितांत केल्लें बरेंपण नियाळन परत ह्या आराधनाद्वारे स्तुती गावच्याक हांव आयलां सोम्या जायतो सांगात म्हाका म्हज्या हर एका जिणये सन्निवेशांनी दिवन जिणी समाधानाची केल्याय आनी म्हाका तुज्या मोगान भरलाय सोम्या आमच्या बेसांनी तिरासान आपणावद हर एक रितीन थंयसर येवची पंथावना फुड करन तुजो सांगात आमच्या जिवितांत निरंतरी ती पंथावना फुड करच्याक तुवें पाठयलाय सोम्या जिणयेंत तुवें आमकां दिल्ल्या पवणे सबार फावटी आमची जिणी बेजारायची करतना निराशेची करतना सबार फावटी निस्तेज वातावरण म्हज्या जिवितांत उदेत आसतना त्या समाधानान म्हजी जिणी बांदून हाडूंक आनी तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावंक हांव चुकलां सोम्या तरी परत आयच्या दिसा तुजें समाधान म्हज्या जिवितांत पाठयताय म्हणलो बरवसो म्हाका दिताय तें समाधान निरंतरी आसा आनी त्या समाधानांतय म्हजी जिणी हांवें केंद्रीत करीचय म्हणलें आश्वासान म्हाका तो लाभयताय कीर्तन 140 आनी 5 वाक्य 14-15 Psalm 145 verses 14 and 15 पडतेल्यांक सर्वेस्पर आदार दिता भगवन गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता सुमेस तांचे दोळे बरवशान तुजेर लायलेले आसात सर्वांक तूं फावो त्या वेळार जीवंक खावंक दिवन पोसताय मोगळा जेजू हर एका रितीने बापात हांव लाभलेल्या सांगतपणान तुवें म्हाका तुजो आदार पाठयलाय
तुझेर सदांच बरवसो दवरूंक हर एका म्हज्या जिणये संगतीनी तुजे थंय विश्वासी रावंक तुवें म्हाका शिकयलां सोमिया. आज परत तोच बरवसो दृढ करच्याक तुझें समाधान म्हजे थंय सोडताय आसता ह्या सकाळीच्या वक्ता हांवें करचें तें आराधना स्तुती म्हज्या जिवितांत तुझे तावन बोळ जोडचें जावं दी, तुझे तावन कृपा जोडची जावं दी. हर एक रितीन दिनवाशी काळजान तुझे उपकार नियाळन त्या उपकारी मनान हांवें म्हजी जिणी संतोषाची दादोसकायची करच्याक म्हाका कृपा दी. मुगळा सोमिया जिणयेंत म्हाका दिल्लें मिसाव बऱ्या रितीन करच्याक तुजो आदार निरंतर दिताय. पण म्हज्या अस्कतकायेंत मनशापणाच्या त्या उणेपणांत संपडून हांव जियेत आसतना सबार पावटी त्या तिरासाणेन बरोवन त्या समाधानान बरोवन तें समाधान वांडचो व्यक्ती हांव जावंक ना. पूण आयच्या दिसा हर एक रितीन निरंतरी म्हज्या काळजांत तुजो सांगात आसा म्हणलें भासयता आसतना त्या दिनवाशी मनांत सदांच जशें इस्रायल परजेक सर्वेस्परा देवाची स्तुती करूंक आपोवणें लाभलें तेच परी म्हाकाय निरंतरी ती स्तुती करचें भाग तूं दिताय. तुवें म्हाका विंचलेलें आयच्या दिसा हांव नियाळटा आसतना, तुवें म्हाका कृपा दिलेली आयच्या दिसा हांव नियाळटा आसतना, तुवें म्हाका दिलेलो भेस सदांच सरता बरीत रितीन समजून घेवन जियोवच्याक तुजी कृपा म्हाका पाठयता आसतना त्या बेसांत समाधान आसा करूंक सदांच तुझें बोळ म्हाका लाभलेल्या पासत तुका हांव वर्गां दिता सोमिया. हर एक रितीन म्हज्या जिविताचें मिसाव तुज्या मिसावा बरी जावच्याक तूं म्हाका तुजो सांगात पाठयताय म्हणलें आयच्या वांजलांत स्पश्ट जाता. बापात हांव लाभलेली सकत, बापात हांव लाभलेलें बोळ आनी प्रेरण तुझ्या जिवितांत तुझें मिसाव यशस्वी करच्याक तुका आदार जालें. आयच्या दिसा त्याच बेसावान त्याच तुज्या संगतपणान आनी कृपेन म्हज्या जिविताचें मिसाव पवित्र करच्याक प्रेरणदायक करच्याक आनी एकल्याक देख जावच्याक तूं म्हाका कृपा दिलेली हांव नियाळटां आनी तुका अर्गां दिता सोमिया. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सोमियान आमकां आमच्या जिविताच्या मिसावांत आमच्या अभ्यासांत हर एक रितीन ताचो मोग पाठयलेल्या पासत ताचो सांगात दिलेल्या पासत आनी ताच्या सांगातपणान भावार्थी जिणी अर्थाबरीत रितीन जियोंक आदार दिलेल्या पासत ताका अर्गां दिवया आनी गावया गीत म्हाका सोमिया जल्मा दिन सुविंचलोय. दैवी गायना बुकांत गीत संक B79 पेज 78. सोम्या जल्मा दिस विंचलोय तुझ्या मिसावांक म्हाका नेमलोय. पातकांत हांव नितळ केलोय दैवीक कृपेन म्हाका नेटयलोय. म्हाका सोम्या जल्मा दिस विंचलोय तुझ्या मिसावांक म्हाका नेमलोय. पातकांत हांव नितळ केलोय दैवीक कृपेन म्हाका नेटयलोय. म्हजे पयले घडयेंत हांवें पवित्र जावच्याक निर्मिलें तुवें. म्हजे पयले घडयेंत हांवें पवित्र जावच्याक निर्मिलें तुवें. तुजें नांव पवित्र सोम्या दयेन राव म्हजें सवें. तुजें नांव पवित्र सोम्या दयेन राव म्हजें सवें. म्हाका सोम्या जल्मा दीस विंचलोय
तुझ्या मिसावांग म्हाका नेमलोय पातकांताव नितळ केलोय देवी कृपेन म्हाका नेटयलोय करूंच्याक जारी तुझे मिसाव सोम्या दयेन दी तुझे बेसाव करूंच्याक जारी तुझे मिसाव सोम्या दयेन दी तुझे बेसाव तुझे नाव पयसाव सोम्या दयेन राव म्हजे सवे तुझे नाव पविसाव सोम्या दयेन राव म्हजे सवे सोम्या जल्मा दीस विसलोय तुझ्या मिसावांग म्हाका नेमलोय पातकांताव नितळ केलोय देवी कृपेन म्हाका नेटयलोय म्हाका सोम्या जल्मा दीस विसलोय तुझ्या मिसावांग म्हाका नेमलोय पातकांताव नितळ केलोय देवी कृपेन म्हाका नेटयलोय देवी कृपेन म्हाका नेटयलोय हालेलुया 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 पाठवून तुझी कृपा सदांच म्हजे जिणेची ओंछाक दिल्याय हालेलुया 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 मोगळा जेजू समाधान हांव तुमचे थंय सोडून वेता म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता म्हणून शिसांनी आपली खंत करची सोडच्याक आनी तांणी तांची जिणी संतोषान बदलच्याक तांकां तुवें आपोवणें दिलें संवसार तुजे तांव लाभचे तसलें समाधान तांकां दिवंक सकना म्हणली जागवणी दिली भरपूर मापान बापा तावन उमाळच्या समाधानांत एकवटच्याक तांकां तुवें आपोवणें दिलें संवसारी संगतींक वंदवना जावच्याक संवसारी कुशलांक वळख जायना जावच्याक बगार देवा बापा तावन वाळच्या समाधानांत निरंतरी वांटेली जाल्ल्यांत थंयसर हरी एक रितीचें बरेपण सांभळ्ळें तुवें तांकां दाखोवन दिलें सोम्या तुझ्या जिवितांतय तुजो पाटलाव केलेलो हरी एक लोक आकर्षित जालो तरी तुका मानवंक लागलो तरी खालतीकायेन बापाची ती वडवी काय तुवें उखलून धरली आनी तांकां बापाच्या संगातपणाचो आनी बापाच्या आदाराचो महत्व कितें म्हूण तुवें तुज्या जिविता मुखांत शिकयलें बाप म्हजे प्रास व्हरतो म्हणल्यार उतरां मारी फात बापातय त्या समासमपणाक लबदोन रावनासतना पूण हांव बापाचो मोग करता आनी ताणें फरमायिल्ल्या प्रमाणेच करता म्हणल्यार उतरांचेर आदारीत जावन संवसारांत जियेतल्या हर एका लोकान तुजे मारिफात बापाक वळखोवचे तसली जिणी तूं जियेलोय वैसोम्या हर एक रितीन खालतीकायेच्या स्पिरितान बदलेलें तुजें जिविता पळयन तुजे संवसारी मिसांव आम्हा सर्वांचे मिसांव खालतीकायेन करच्याक बापाचेर आधारीत जाल्ल्या त्या भावार्थान त्या संबंधान त्या खालतीकायेच्या स्पिरितान आमी आमची जिणी समकोवच्याक तूं आज आमकां तुजो आदार दिताय आपल्या जिवितांत हांव बोट जोखून हेरांक तुवें कशें सला जय म्हणलें फरमावंक नाय सोम्या बगर आपल्या जिवितांत हर एक संगती पाळण
हरी एक संगती कर्ण दाखवून हरी एक संगतींची जिविताची देख दिवन तुवें आमकां आमचे मिसांव त्या प्रमाणे करच्याक आज आपण दिताय. पळय सोमिया, ह्या पोवण्याक पाळो दिवन म्हजी जिणी आज तुका समर्पित आसतना म्हाकाय तुवें त्या समाधानान भागीदार केलेले वर्तें दायज हांव नियाळटां. सोमिया, आज शिसाच्या त्या स्थानार आसून म्हजे जिणये पळयन क्रिस्ती भावार्थी जिवितांत हांव करता आसतना म्हाकाय ते समाधान हांव तुजे थंय सोडून वेता म्हणल्या आश्वासनान बरवशान म्हजी जिणी समाधानाची करच्याक हरी एक कंत बेजाराय म्हज्या जिवितांत हांव तुजेशी ती समर्पण दिवन सदांच म्हजी जिणी भावार्थाची करच्याक तूं म्हाका करपा दिताय. म्हज्या जिणये पळयनार हरी एक रितीन तुजो सांगाता सांभळ्ळें आयच्या दिसा तूं प्रगट करता आसतना कीर्तन 140 वाक्य 20 Psalm 145 verse 21 म्हजें तोंड सर्वेस्पराची स्तुती करूं, सगळ्यो रसना ताच्या पवित्र नामाची स्तुती करूं ससनाच्या ससनाक. वय सोमिया, आज ती कृपा म्हाका दी. आज त्या सक्तीन म्हाका बर सदांच तुजी स्तुती करच्याक, तुझे नाव वाखणच्याक आनी तुझ्या नावाक महिमा दिवच्याक. कित्याक त्या द्वारी म्हज्या जिवितांत बरेपण जाता, त्या द्वारी म्हज्या जिवितांत संतोष लाभता, त्या द्वारी म्हज्या जिवितांत सदांच दादोसकाय आनी हर एक रितीची कृपा म्हज्या जिविताच्या शिराशिरांनी वाळटा. वय सोमिया, ती कृपा तुवें आपोस्तलांक पाठयली. ती कृपा तांणी पवित्रत्म्याचो अभिषेक जाता आसतना पवित्रत्मा तांचेर देवून तांकां बळवंत करता आसतना त्या कृपेन पेल्यांक हर एका लोकांक तांची शिकवण आयकूंक आयलेल्या भक्तिकांक तांणी पाठयले. आज ख्रिस्ती भावार्थी जावन म्हज्या जिवितांत ती कृपा जोडच्याक आनी त्या कृपेन म्हजी जिणी समाधानाची करच्याक म्हाका तूं आदार दी. म्हज्या तोंडान निरंतरी तुजी स्तुती गावच्या बदलाक सबार फावटी संवसारी संगतींक मेतेर जाल्लीं उतरां हांवें उचारल्यांत. संवसारी संगतींक मेतेर जाल्ल्या त्या उतरांनी हेरांक हांवें दुखयलां. संवसारी संगतींक मेतेर जाल्ल्या त्या उतरांनी हेरांचे नांव हांवें पाड केलां. आज म्हजें तोंड सर्वेस्पराची स्तुती करूंक म्हणल्या त्या कीर्तनकाराच्या उतरांक आधारीत जावन म्हजी जिणी समर्पित आसतना म्हाका तूं तुज्या कृपेन बर, म्हाका तूं त्या दैवीक सक्तीन बर निरंतरी म्हजी जिणी खंतीन बराना जावच्याक म्हाका तुजो आदार दी. मुगळा जेजू, सगळ्या तुज्या संवसारी मिसावांत तुवें बापाक पयलो जागो दिलोय. बापाचें तें वर्तेपण आनी वडवीकाय तुज्या त्या मिसावांत वाखणली. खरी एक रितीन तुज्या मागण्यांत ती बापाचें वर्तेपण तुवें होगळसून ताच्या नावाक महिमा दिली. दिसपडत्या म्हज्या जिविताच्या सन्निवेशांनी म्हजी तालेंतां म्हज्या जिवितांत जोडलेलें बेसांव हांवें जोडलेली हर एक अंतस्त म्हज्या जिविताचें वर्तें दायज म्हण सबार फावटी हांवें लेखलां. म्हज्या कश्टा वावटींची मेहनत ती, म्हज्या कश्टा वावटींक लाभलेलो फळ तो म्हणल्या लेखान सबार फावटी हांव म्हजे जिणेन जियेलां. तुजो आदार तातूंत आसलो. बापान दिल्लें तें प्रेरण म्हणलें नियाळून म्हजी जिणी तुज्या कृपेन जियोंक हांव सुखलां. सोमिया, कुटुंबांत हेरांक देख दिवच्या बदलाक केवल हांवें हेरांक कामां करूंक फरमायला शिवाय काम करन दाखोवन ती देखीवंत भावार्थी आनी हर एक रितीन कश्टा वावटींक एकवटल्ली जिणी जियोवच्याक प्रेरण जावंक हांव सुखलां. सोमिया, आज म्हज्या जिवितांत तें समाधान तूं पाठयता आसतना तुजेशी हांव आयिल्लो आनी तुजे सदशीन करशिल्लो वेळ म्हज्या जिवितांत बेसांवाचो जाला, म्हज्या जिवितांत कृपेचो जाला. ह्या वक्ता म्हजी जिणी हांव तुका समर्पितां. म्हज्या जिणयेचें मिसांव हांव तुका समर्पितां. मुखल्या दिसांनी म्हजी जिणी हांव त्या बाबार्थान समकता आसतना म्हजी जबाबदारी पाळण मुखार वेता आसतना म्हज्या बेसांत तिरासांदी
म्हज्या बेसांत समाधान दे, म्हज्या बेसांत ती कृपा आनी ती बापाची वडवीक आयज जोडणं, त्या बापाचे नांव परगडच्याक म्हाका तूं प्रेरण दी सुमया. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, सर्वेस पर निरंतरी ताचें समाधान आनी ताची कृपा आमकां पाठयता. बापा थंय तो संबंध आसा करूंक आपोवणी दिता, तर त्या भावार्थान आनी त्या उमेदीन आमची जिणी सुमयाक आमी समर्पी आनी गावया गीत कर म्हाका सुमया तुझे शांती साधन. दैवी गहना बुकांत हांव गीत संकोई 58 पेज 142. कर म्हाका सुमया तुझे शांती साधन. जीवन म्हजे धनिया जाव एक स्तुती गायन. कर म्हाका सुमया तुझे शांती साधन. जीवन म्हजे धनिया जाव एक स्तुती गायन. द्वेष मसूर आसा थंय मोगा संदेश हाडूंक. दुखयलेल्यांक हांवें बगसाणे मोगान दिवंक. दुबाव आसा थंय भावार जीव दवरूंक. आयला सुमया उपकार हेस मागूंक. म्हाका सुमया तुझे शांती साधन. जीवन म्हजे धनिया जाव एक स्तुती गायन. जिण्यान निरासलेल्यांक भरवशाचे केण जावंक. अंतरांत असलेल्यांक उजवाड तुजो फांकोंक. दुकान बुडलेल्यांक संतोष हांवें जोड दिवंक. आयला सुमया उपकार हेसर मागून. पेल्याक बगसून हांवें बगसाणे सोडून घेवंक. हेरांक सर्वस म्हजें मोगान वांटून दिवंक. पेल्या खातीर मरून सस्नीक जिवी सोडूंक. आयला सुमया उपकार हेसर मागून. कर म्हाका सुमया तुझे शांती साधन. जीवन म्हजे धनिया जाव एक स्तुती गायन. जाव एक स्तुती गायन. आमच्यो गरजो आनी ते सवां सक्रामेंतांतले जेजू मुखार आतां आमी दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन आमची भाव भयणी देवाक आजरगां दितात. तांकां आमी हर एक रितीन देवाची विस्तार आशिर्वादान तांच्या जिवितार मागता आसतना सदांच देव तांकां राखून दी आनी सांबाळून दी. प्रत्येक रितीन शाशा मिनेजस बँड्रा हिल रोड. शानोन सॅम्युएल डिसोजा 19th बर्थडे हंगलूर पियूस नगर. ज्योती आनी शांती कस्तेलिनो शंकरपुरा. 20th बर्थडे लियाना डिमेल्लो नायगांव वेस्ट. जल्मा दिसा बाबतीन देवा करगन दिता लिल्ली सिक्वेरा किन्नीगोडी. काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवा काज तांच्या जिवितांत ते कुटुंबाचें जिवीत पाठयलेल्या पसो देवा करगन दितात. संतोष लोबो आनी वृंदा नोरोन्ना. पाउल आनी कार्मिन डिसिल्वा. 25th wedding anniversary Tina and Gerald Meneges. 23rd wedding anniversary Joseph and Julie
डिसिल्वा सावंतवाडी. तशेंच जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासो देवाक आज आमची भाव भयणी अर्गां दितात. प्रत्येक रितीन देवाक अर्गां दिता. अनिता डिसोजा, रियाना आयनीस मार्टिस दुबाय. सर्व आशिर्वादां पासो फ्लाविया लोरीन लोबो. सिया मार्टिसाच्या 7व्या जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दितात. रॉबर्ट लोबो आनी कुटुंब. देवाक अर्गां दिता प्रज्वल आनी पावन मोंतेरो सुरतकल. जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक देवाक अर्गां दिता सुमित डी अल्मेडा. 17th ऑर्डिनेशन डे फादर अनिल फर्नांडीस मुल्की हाच्या जिविता पासून देवाक अर्गां दिता जोसेफ जुली डी सिल्वा सावंतवाडी. BSc नर्सिंग थर्ड सेमिस्टर बऱ्या रितीन संपयलेल्या पासो देवाक अर्गां दिता जोहान सेबॅस्टियन जोसेफ डी सिल्वा सावंतवाडी. देवाक अर्गां दिता जिवंत जेजूक प्रत्येक रितीन देवाक अर्गां दिता विजय फर्नांडीस. सर्व आशिर्वादां पासो आनी कुटुंबाचेर लाभलेल्या बेसवां पासो देवाक अर्गां दिता विन्सेंट लोबो आनी कुटुंब. तशेंच आमी आमच्या जिवितांत लाभलेल्या सबार आशिर्वादां पासो देवाक आज अर्गां दिता. जिवीत ह्या संवसारांत चमकत आसतना हर एक रितीन देवाचो आदार गरजेचो म्हणल्यार इराद्यान आपल्यो गरजो साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरतात. प्रेमा ज्योती बेन्नीस एक बरें काम मेळिल्ल्या पासत देवाक अर्गां दिता शांती नवीन गोम्स. बऱ्या भलायके पासत देवा एक बरें काम मेळचे पासो देवाचो आदार मागता शांती नवीना गोम्स. बऱ्या भलायके पासो देवाचो आदार मागता सुमन फर्नांडीस आनी कुटुंब गोवा. सर्जरी बऱ्या रितीन जावचे पासो देवाचो आदार मागता जे मेंडोन्सा. आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासो जोली जोसेफ डी सिल्वा सावंतवाडी. CA एग्जाम पास जावचे पासो देवाचो आदार मागता शॉन मोंतेरो मोडबिद्री. तशेंच दैवी कुलोरेतीर मंदिरा तर्फेन दैवी कुटुंबा पासत विशेष करून ह्या म्हयन्यांत आमी मागता तांच्या जिवितांत सदांच देवाचो आदार लाभो दी म्हूण आमी हांगा थावन आशेता. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून सासणीक दायज सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी सासणाचो विशय मागता. डिपार्टेड souls of all family members by Veena Nazareth and family Paldane. Soul of Richard Pinto by Anita Clara Pinto and Irel D'Souza. Departed soul of Cecilia Pereira by Mabel Ambrose Matthias. Soul of Richard Alvarez Mukka by Lily Alvarez. All departed souls in Rodriguez family by Alvin Rodriguez and family Raya Goa. Soul of Rishal Vilma Lobo by Vera Lobo. Souls in purgatory by Peter and Priscilla. Soul of Pius Pinto Valencia by Janet Pinto. Soul of Natalia Rodriguez by Shaila and Naveen Lobo. Soul of Christine D'Souza by Rajesh and family. Soul of Victor Montero and souls in purgatory by Sean Montero Mudvidri. Death anniversary of Sister Millicent UFS Mangalore. Soul of Francis Alex D'Souza by Sobin D'Souza. Soul of Antoinette Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella. Soul of Berjoy Joseph Ketinjan Kuwait by Isabella. ह्या आमच्या भाव भयणीक ससनाचो विशय मागता आसतना आमचें जिवीत आमच्या जिविताचे मिसांव मुंदरून व्हरच्याक साक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद जोडच्याक दिंबी मोडया. A37, page 32.
सुमसुम्या मंदिरान जमल्या गीतां गावन मधुर तुका हसिता आमचेर तुवें वतलेल्या सोदेण्या पास अर्गां भेटयता दिनवाशी काळजान बापय मोगाळ तूं आमचो जावन राखताय आमकां सदां नीत मोगान सुखा दुखान दिवन आमकां आधार जाताय आमचो बळवंत सांबाळणार बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो सुमी जेजू ताच्या जिवंतपणाद्वारे आम्हा सुमेस्तांक शांती आणि समाधान हाडून आयिल्लो. खरी एक रितीन आमच्या जिवितांत आम्ही कश्टांक वळख जाताना पिडे शिडेन कंगाल जाताना थंयसर बरोवसो जागोवच्याक त्या जिवंत जेजूचो सांगात आमकां निरंतरी आदार दिता. त्या खातीर विशेष करून आयच्या दिसा सोमी ताच्या सांगातपणान आमची जिणी जियोंक आपोवणी दिता आसतना हरी एक रितीन ताच्या समाधानान आमी भरच्याक आनी त्या समाधानांतय आमी सदांच धैर्यवंत जावन बाबडटी जिणी जियोवच्याक तो आमकां ताच्या जिविताचें प्रेरण दिता. सबार पावटी आमच्या जिवितांत सोमियान पाठोवच्या त्या समाधानांत आनी शांतींत आमी आमची जिणी जियोंक नातल्ल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवचे खातीर आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया. सांगत आमी म्हणया हांव पातकी सर्वपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो सगळ्यांक सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकुळट कर सोम्या काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर सोम्या काकुळट कर सोम्या काकुळट कर. प्रार्थया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमच्या गायिल्ल्या सैमाक तूं वखद लायताय आनी तें नवें करून आमकां ससनाच्या जिविताक तयार करताय. तुवें बासयलेली देणी आमी वळखूंक पावल्या ती आमकां मेळटली म्हूण आमी दुबाव धरिना जावच्याक आमचो बावार्थ आनी बरोवसो थीर कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतले वसप. तशें आसता अंतियोक आनी इकोनिया तावन थोडे जुदेव थंयसर आयले आनी तांणी लोकांक आपले कुशीक ओडलो. लोकांन पावलाक पात्रायलो आनी तो मेला म्हूण चिंतून ताका शहरा भायर ओडून व्हेलो. पूण सीस ताचे भोंवतेनी एकठांय जातस तो उठलो आनी परत्यान शहरांत प्रवेश जालो. दुसऱ्या दिसा तो आनी बार्नबास देर्बेक गेले. पावलान आनी बार्नबासान देर्बेच्या शहरांत सुवार्ता प्रगट करून जायत्यांक सीज केल्ल्या उपरांत लिस्त्राक इकोनियाक आनी शेकी पिसिदियाच्या अंत्योकाक ते पाटी आयले. वाटेर आसता
भावार्थान तीर रावंक सिसांक तांणी उत्तेजन दिलें. देवाच्या राज्यांत प्रवेश सुंगो आमी जायत्या कश्टांतल्यान उतराचे अशें म्हूण तांणी तांकां भूस सांगली. हर एक सभेंत तांणी मलगडे नेमले आनी विश्वास दवरलेल्यांक मागणी आनी उपास करून तांणी सुम्या अधीन केले. उपरांत पिसिदिया प्रांतांतल्यान उतरून ते पंपिलियाक आयले. पेर्गेंत देवाचे उतार प्रगट करून जातच ते आत्तालियाक गेले. शेकी थंयतावन दर्या वाटेन ते अंतियोकाक पाटी आयले. येदोळ पर्यान संपयलेल्या कामांचे सुरवेर देवाची मजत मागून तांकां समर्पीत केल्ले हांगास. हांगा पावतस सभेच्या सरसंघांक तांणी जमो केलें आनी आपणा मारिपात कितें सगळें देवान केलें तें आनी जुदेव न्हय आसलेल्यांक कशें ताणें भवार्थाचें दार उगडलें हें तांकां विवरून सांगलें. थंय सिसा सांगाता ते जायते काळ रावले. देवाचे उतारे. देवाचे वडोपकार. श्लोक. तुझे भक्त सर्वेश्वरा तुझ्या राजवटकेची प्रतिष्ठा महिमा पसरतले. तुझे भक्त सर्वेश्वरा तुझ्या राजवडकेची प्रतिष्ठ महिमा पसरतले. सर्वेश्वरा तुवें रचलां तें सगळें तुजी स्तुती गातले. तुझे भक्त तुका दिनवसतले. तुझ्या राजवडकेची महिमा वाकणतले आनी तुजी वडकृत्यां ते नावारतले. श्लोक. तुझे भक्त सर्वेश्वरा तुझ्या राजवडकेची प्रतिष्ठ महिमा पसरतले. अशें समेस्त मनशांक तुजी वर्ती करतुवा आनी तुजी राजवडकेची प्रतिष्ठ महिमा कळीत जातली. तुझे राज केदींच न्हय आळवोचें. तुझे राजवडकी संततेच्या संततेक बाळटली. श्लोक. तुझे भक्त सर्वेश्वरा तुझ्या राजवडकेची प्रतिष्ठ महिमा पसरतले. म्हज्या तोंडान सर्वेश्वराची व्हगली गावंक गातलो. सगळे मनशांकोळ ताचें नांव वाकणतले. ससनाच्या ससनाक. श्लोक. तुझे भक्त सर्वेश्वरा तुझ्या राजवडकेची प्रतिष्ठ महिमा पसरतले. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. क्रिस्तान कश्ट मरून सोसून मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जावंक आनी अशें आपल्या महिमेंत भितर सरोंक हें सगळें क्रिस्ताक घडोवन येवंक आसलें. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. जुवांव प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. असलें संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कंत काडची सोडा, तुमी भियोवचें नाका. हांव वेता आनी तुमचे सरशी पाटी येता म्हणून हांवें सांगिल्लें तुमी आयकलां. तुमकां म्हजो मोग आसा जाल्यार हांव बापा सरशी वेता म्हूण आयकून तुमी संतोश पावतल्यात, कित्याक बाप म्हजे प्रास व्हरतो. हे सगळें घडोवन येवच्या काळा वेळार तुमी सतमनशाक आतां तें घडोवन येवचे आदींच हांवें तुमकां सांगलां. आतां ह्या संवसाराचो अधिपती येवंक लागीं जाला आसता आनी चड वेळ हांव तुमचे लागीं उलोवचो ना. ताका म्हजे वयर आनी कसलोच अधिकार ना. पूण हांव बापाचो मोग करता, ताणें फरमायिल्ल्या प्रमाणेच करता म्हूण संवसाराक कळीत जायचे न्हय. देवाचे उतर हे. वाखणे तुका क्रिस्ता.
60. वेदीसशी बापा येता आपण आमचे करता स्वीकार तुक मन परताव पेसाव तुझे मागताव सर्वेश पर तू आमसो रसनार सृष्टेसो भेटैताव उंड गोवासो कुत आमच्या वावरासो जेजूच्या पवित्र कोडीन बदलून दी जिविता खांड जाऊन म्हज्या भाऊ भयणीनो म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानतात असले जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. बापा सगळ्या देण्यांच्या दातारा तुवें कुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान ही देणी तुका वपता आनी जशें इतलो व्हड संतोष बगूंक संवसारांतच तुवें तिका फावो केले तशेंच सर्गीन सोतो उत्सारावरतो परिमीत संतोष आमकां फावो कर म्हण मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुझे महिमेची कीर्ती आनी वाखणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. जेन्ना कुर्सार ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम यजनान आदल्या यजनांक संपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो याजक करी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. पवित्र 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 दळबारांसो सर्वेश परतो सर्ग आनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सगीं तुका जय सगीं तुका जय सगीं तुका जय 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 सगीं तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय सगीं तुका जय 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 सगीं तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्यात अडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे मोक्षाणे मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस मनशां पसोत हें वारवतलें हे म्हज्या उगडासा करात.
बावट सोगुट परगटूया जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणासाने पुनर्जीवनपणा स्वामी भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिविता सोवुंडो आणि ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पित हांव तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेज सांग पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि लिओ आमच्या भगवान बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आणि सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणा बरोबर सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुजी इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कुवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुजेती सपती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकिल्ले मागणे भक्तीपणान म्हणूया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जाव आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदाराचे सुक्रिस्ताची येणे बरोवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुझी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेका शांती दियात देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फुवना पूण जे उतरान म्हाका भलायकी मेळटली जिव्या देवाक हांव सेवता ताचे थंय हांव जियेता जिव्या देवाक हांव सेवता ताचे थंय हांव जियेता सोमी म्हणटा हांव समाधान जाका संसारा शेता समाधान ताका लाभता जोमो जोमोक प्रगडता जिव्या देवाक हांव सेवता ताचे थंय हांव जियेता जिव्या देवाक हांव सेवता ताचे थंय हांव जियेता
प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांचे तुझी दयाळ दिश्ट घाल. पास्काचे संभ्रमणेन तुझ्या सासणीक मोगाच्या गुटावरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरल्याय. तर आमकां पुनर्जीवन सल्ल्या जेजूच्या कुडी रक्तान दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जीवनपणांत आत्म्या कुडी सयत जेजू बराबर महिमेवंत कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे असो. सर्वपदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वसून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. F1 पेज 217. पवी शब्दाच्या उस्वाडान आमी चलया संसारांत. पुष्टी जावन जिविता खाणान चलया संसारांत. एका ताळ्यान सर्यामी मुखार सतानी तिचे वाटेन. नीड चलोंक संयादी आधार शांत समाधानान. एका ताळ्यान सर्यामी मुखार सतानी तिचे वाटेन. नीड चलोंक संयादी आधार शांत समाधानान. मोगाळ पुत्र सवे अंकुआर मेरे आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत कुर्साचे गुरुवेन देव आमकां आमच्या देव आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे. आमेन. पवित्र आत्मा येतस तुमकां बळ मेळटलें. स्वता तो पवित्र आत्मा येतस तो तुमकां संपूर्ण स्वताक व्हरून पावयतलो. तो स्वताचो पवित्र आत्मा तुमच्या जिवितांत कितें फुडें घडोवंक आसा तें सयत तो तुमकां कळीत करतलो. तो पवित्र आत्मा तुमकां अनाथा पर्यंत जियोंक सोडचो ना. बगार पवित्र आत्म्या ती देव तुमचे सवे आनी तुमी देवा सवे म्हणलें तो पवित्र आत्मा तुमकां उगडाप करतलो. पवित्र आत्मा एक बुजवणदार. तो तुमकां सदांच बुजयतलो, धैर्य दितलो, मार्गदर्शन दितलो. तुमच्या जिवितांत तुमकां तो मजत दितलो. मात न्ही देवाचें समाधान तुमच्या काळजांत राज करचें करतलो. अशें मोगाचें न्हू. पवित्र आत्म्या विशयान जेजून जायती शिकवण दिल्या आनी समी जेजू पुनर्जीवन जावन सर्गा सोडून गेल्लोच ताणें पवित्र आत्मो भरपूर मापान मोरये मायेचेर आपोस्तलांचेर आनी 120 जाणां भावार्थांचेर देंवयलो. आनी तो दीस जावन आसा पेंतेकोस्ताचो दीस. आनी तो पेंतेकोस्ताचो दीस लागीं पावलो. मोगाच्या उडासोरा लागीं पावलो पेंतेकोस्ताचो दीस. मेयाच्या 20 आनी 3 तारीखेर शनिवाराच्या दिसा 26 वरांचे मागणें पेंतेकोस्ताच्या परबे खातीर विशेश सरान दैवी कलो रेतीर मंदिर मुल्की हांगासर मांडून हाडलां. वय सकडांची वाहनां सकडांचे पैण दैवी कलो रेतीर मंदिराक चडशीं आसतले. मेयाच्या 23 तारीखेर सकाळीं 6 वरांतावन दुसऱ्या दिसा 26 तारीखेर म्हणजे 24 मे संडे 2026 मोगाचें मागणें आसतलें. कोणाक रातीच्या जागरणाक येवंक आसा रातीच्या जागरणाक येया. संजेर 6 वरांतावन सकाळीं 6 वरां पर्यंत. तुमी वेळ करनी येवयेत 9 वरार येवयेत. राती जेवणाची विलावरी आसा. मोद्यान रातीर थंयसर वय च्या कॉफी आनी त्या माल्टाची आनी थोड्या खाणाची वस्तूंची हांगासर विलावरी आसतली. दनपारां जेवणाची विलावरी आसा. देखून मोगाचें न्हू तुमी येया सांगाता मेळोन पेंतेकोस्ताचो विशेष पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाचो अनुभव करया. पवित्र आत्मा आमकां आंतरीक बरी भलायकी दिता. इनर हिलिंग दिता. सांगाता आमकां सुडका दिता. सर शिरापांतले दुश्ट शक्तींतले आनी पाताळाच्या शक्तींतले आनी हर एका खोटेपणाच्या शक्तींतले आमकां तो सुडकाय दिता. आनी विशेष आध्यात्मीक वाडावळ फाव करता मात न्ही देवातावन हर एक आशिर्वादांक घेवन येता तो पवित्र आत्मा. आमी जे कितें मागता तें सगळें आमकां फावो जाता. देखून मोगाचें न्हू पेंतेकोस्ताच्या दिसा सोम्या सांगाता आमचो वेळ करशी. तुमकां समेस्तांक व्हडा मोगान आनी मानान हांव स्वागत करतां.